मोगाच्या भावणीनो आमकां सगल्यांक एक खुशालकायेची खबर। आमी भाग्योत हातुनीची त्रेजना जुनाचे 3 तारीख तावन सुरू करता। आयज जुनाचे 2 तारखेर आमी माडयेचेर आशिर्वाद घातला आनी फाल्यां तावन भाग्योत हातुनीची त्रेजना आमी सुरू करतल्या। दर दिसाक त्रेजना दिसांनी मिसां हे परी जातली। पयले मीस 6:15, दुसरे मीस 8:15 आनी तिसरे मीस सांजे 5 वरांचेर। तशेंच आमची भाग्योत हातुनीची परब जातली जुनाचे 15 तारखेर आनी परबे दिसाक मिसां हे परी जातली। पयले मीस सकाळीं 5 वरांचेर, दुसरे मीस 6:45 वरांचेर, तिसरे मीस 8 वरांचेर, तिसरे मीस 8:30 वरांचेर, चवथे मीस परबेचे 10:15 वरांचेर, पांचवे मीस 12 वरांचेर आनी निमाणे 6वें मीस सांजे 5 वरांचेर। मोगाच्या भावडीनो, आमकां भाग्योत हातुनीची जायती भोगती आनी जावं हजारांनी लोक हांगासर येतलो। तो सगल्यांक तुमकां भाग्योत हातुनीचेच विनवणी देवान तुमी हांगासर भावार्थान येताना तुमकां मागतले सगळें फावो जावूंक आनी अदीक करून भाग्योत हातुनीचेच मजतीन आमी देवाच्या मोगान भावार्थान वाडूंक आनी ही त्रेजना आमकां सगल्यांक कोडादीक जावूंक आमकां तेच भाग्योत हातुनीचे विनवणेन हांव सगल्यांक तुमच्या पासत देवा लागीं मागता। देव बरें करूं।